7 तारखेला जे इलेक्शन त्याच्या मनासाठी जाऊचे असं चमत्कार दाखवून ते आरोग्याचे आणि बरं येतो. रमाकांत भाईचा विजय असो. रमाकांत भाईचा विजय असो. रमाकांत भाईचा विजय असो. It's a pleasure to have Ramakant Khalap as our candidate, and I can assure you, with his rich experience, especially having been a freedom fighter for Goa, he will fight for issues which are relevant to Goa. He will not be a silent person. He will not be one person who will be going to parliament and non-performing. He will be the best performer, I can assure you. He'll be appreciated. He was already union minister. Many people knew him. Many people loved him. And I'm guaranteeing the people of Goa, just not North Goa, even आमचे गोंयकार लोकांक हांव सांगता, आमचो रमाकांत खलप इतलो बरो मनीस. हांव मागता लोकांक फुडें येयात आनी पळोवयात कितलो डेव्हलपमेंट आमचे गोंयचे पासत कोतलो. केंद्रीय मंत्री आशिल्लो तेन्ना सगळे लोक फकत गोंयचे न्ही, भायले पासून उलयताले जेंटलमॅन म्हणून. आनी असले लोक आमकां परत जाय पार्लिमेंटां वचपाक आनी आमचे इशोब पासून काडपाक. लोक आमचे रमाकांत भाव वळखतात आनी म्हाका गॅरंटी आसा लोकांचे एस्पिरेशन्स आहात ते, लोकांचे फुडार कितें चिंतात ते गोंयचे पासत, ट्रस्ट तेगे हातीन दवरूं जाता आनी तो फुडें वतलो. ही इज ऑल्सो अ कलीग ऑफ मायन. ही इज अ लॉयर. आय हॅव नोन हिम when I used to go to the High Court with my father. I used to see him sitting in our old High Court at the Excise Commissioner buildings are there. I used to see him there, and he was very highly respected, sitting among stalwarts like Joachim Dias and all, you remember. And I remember that. I was a small boy at that time, and I remember him being held in a very high respect. He, Dayanand Narvekar, all used to come over there at that time in the barroom daklo ashillo, and I used to also be sitting there amongst the lawyers. So I know him, I know his standing, I know his work, and I can assure you that he will be there for the people day or night, and he will not be one who will let us down. He has his blood for Goa, he has his breath for Goa, आणि गोंयचे पासत कित करपा तो मानून बरेकून हाडलो आमचे गोंयचे पासत. सो हांव I appeal not only to the youth, to the young girls, to the ladies, to our people, supporters, even people who are not Congress followers. I appeal to each one. फुडें येयात आनी आमचे रमाकांत खलापा पासत तुमी वोट मारात आनी चेंज पळयात. आमी चेंज with a difference will come. Thank you. सर, आफ्टर लोकसभा इलेक्शन जसे तुम्ही आता म्हटले तो शब्द वापरलो चेंज, कितें गोंयचे फेस चेंज दिसतले इन फ्युचर? Ramakant Khalap has a vision, and he has a vision of doing good development for Goa. Ange Goa was on an international map for a lot of investments. Investments gives you an opportunity to give employment, and that is a place where you can get experience, and from experience you can allow people to take up government jobs, to take up very good jobs. आणि आमचे भुरगे आसात ते तूं जाणा हाय पोजिशनान भायर वयतात आनी हाय पोजिशनान आसतात. मागीर आमी एक पेपर घेता आमचो गोंयचो भुरगो गोंयची चली व्हडली जाली थिंगा, आमी गोंय कित्याक जावपा जायना तो कोतलो. सो इट वील बी नॉट ओन्ली इन टर्म्स ऑफ job opportunities, job satisfaction, but even the living will change of every person. कित्याक एक पाटी बरो जॉब मेळ्ळो तूं जाणा सगळे घरांत सॅटिस्फायड जातात, तर एक घर सगळें करूं जाता, तुगे लायफ चेंज करूं जाता. नाल्यार हेजेर डिपेंड करपा तेजेर डिपेंड करपा लोन मागपाक भायर वचपा पडटा. मात तेसलो म्हाका बरो लागना, आमकांय बरो लागना, तेकाय बरो लागना. हांव जाणा तो गोंयचे पासून झगडलो आनी बरें करतलो. See, campaigning strategies are our internal matters. Kityaq if we put our plan, roadmap on the ground, you know, it will be a political hiccups will always be there, where they will be attempting to stop us here, stop us there. But we will work it out where we have already coordinated with our block members, and we will work out the roadmap of how we go about it. 20 constituencies, so how you will go? See, election of parliament is not like assembly election. Yes. You don't go house to house, dara was not for parliament election. But we will have meetings where we will spread the messages. Our booth committee members and booth workers will be active and they will spread the word. Today we have a candidate. I tum sangla ne kal ki
हांव हूंय गेले जाल्यार लोक विचारताले कॅन्डिडेट कोण म्हण. आतां कॅन्डिडेट आसा, नांव आसा, तोंड आसा. सो दॅट इज वाय इट इज अ बेटर पोजिशन. We can tell also the good virtues of our candidate, and we can expect that our candidate will deliver the result and people will come out. Because आयज तूं पळय frustration on the ground कितली जाला, anger against the government कितली जाला. सगळे अच्छे दिन प्रॉमिस केला कित जाला, 15 लाख प्रॉमिस केला कित जाला. ब्लॅक मनी हाडटा म्हणटाले, खूंय गेले ब्लॅक मनी. वयल्यान तुम्ही इलेक्ट्रल बॉन्ड करून तुम्ही लोकांचे पयशे घेताले, कोणाक भितर जाता तांकां मागीर सोडटाले, नाल्यार कोणाक कॉन्ट्रॅक्ट दिताले आनी ते लिपोवपाक सोदताले. ते तूं सांगतालो स्विस बँक अकाउंट हाडटले लोकांक दाखयतले म्हण. कितें जालें स्विस बँक अकाउंट आनी हे लिपयताले. आजचो PM केअर फंड कोणाके पयशे येयले ते चोयात, सगळे भायर सरले आतां. सो असले आमी फटींगपण करपाचें न्ही. महादेवचे पाणी वळून कर्नाटकान आपल्या वटेन घेतला. हांवें त्या वेळार ह्या सरकाराक विनंती केली लेखी स्वरुपात आमचे त्या वेळचे मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर हांकां की वकील हांव वकिलीचो म्हाका दीर्घ असो अनुभव आसा. हांव फुकट गोंयचें काम दिल्लीच्या सुप्रीम कोर्टान करता, म्हणजे तुमी नेमणूक करात अशी हांवें विनंती केली. नंतर काँग्रेस सरकाराकय केली. पण आता परत एकदा हो इशू दिल्ली पर्यंत येण्याची शक्यता आसा. दिल्लीच्या लोकसभेच्या व्यासपीठाचेर म्हाका तो गाजोवपाक जाय. देशपातळीचेर तो इशू म्हाका व्हरपाक जाय. ज्या वेळार जर ती सुप्रीम कोर्टान हो जर विशय परत एकदा चर्चेक येत तर त्या ठिकाणी सुद्धा म्हणजे आजही ती तयारी आसा गोव्याच्या गोंयच्या जनतेच्या वतीन उलोवपाची. एकंदर गोवा खूप लहान आसा आणि गोव्याचे फुडें संकटां अशी आसात की लोकसंख्या वाडत आसा मोठ्या प्रमाणाचेर. जमनीचेर अतिक्रमणां जायत आसात. पयशेवाले तल्लीशाह येवन हांगासल्यो जमनी मोठ्या प्रमाणात विकत घेत आसात. आमचे कडेन कूळ मुणकारांचे अजून प्रश्न आमी सोडयले ना. शेत जमीन विकूंक जायना असो नियम आसून सुद्धा शेत जमीन आमचे विकूंक जाल्ले. जमनीची रुपांतरां जावन मोठ्या प्रमाणाचेर लोक येता. आमकां कितें गोव्याचें रुपांतर मुंबयत करपाचें आसा, आमकां कितें गोवा म्हणजे तेजें एनदर कलकत्ता करपाचें आसा. हें जर जायना तर सगळे गोमंतकीय लोकांक जागरूक रावचें पडटलें. त्यामुळे गोंयची भुमी ही अत्यंत म्हत्वाची, ती टिकोवपाचो प्रयत्न जातलो. म्हज्या कडेन तें काम जातलें. गोंयची नद्यो, गोंयची न्हंयो, गोंयची रानां वनां हें जें सगळें जें आसा, पर्यावरण जें आसा ताचो राखचो प्रयत्न जावपाक जाय. आनी त्याच बरोबर जगान गोंयचें नांव एक अत्यंत सुंदर असो प्रदेश म्हणून आसपाक जाय. हांगा एक पवित्र स्थान, गोवा म्हणजे एक पवित्र स्थान आसा अशें तरेन गोव्याचें नांव जावपाक जाय. काही लोक तर म्हणटात की गोवा म्हणजे एक रोम ऑफ द ईस्ट म्हणटात आनी दक्षिण काशीय म्हणटात. त्याच बरोबर आमचे कडेन मुस्लीम समाज आसा तोय ह्या भागांतल्या भुमी कडेन खूब मोठ्या प्रमाणाची निगडीत आसा. सगळे तिनूय धर्म ज्या ठिकाणी एकवटल्यात त्या सगळ्या लोकांचो आवाज, बुलंद आवाज म्हणून रमाकांत कदम त्या ठिकाणी काम करतलो. आनी इतर कालांतरान म्हाका सांगता निश्चित स्वरुपाचो कसो म्हाजो जो कार्यक्रम आसतलो त्याची वाच्यता नंतर करता. आज फक्त ऐक्य आणि गोवा ह्या दोन गोष्टी घेऊनच फुडें सरपाचो हो प्रयत्न आसतलो. परत एकदा तुमकां सगळ्यांचे आभार, जनतेचे आभार. मला निवडून द्या. विजय निश्चित आहे. गोव्याचं नाव बुलंद करपाचें काम म्हाज्या कडल्यान हातांतल्यान घडटलें. पण नॉर्थांतल्यान कितें टार्गेट आसतलो काँग्रेस पक्षाक? जिंकून येणे हेच टार्गेट ना. टार्गेट लोकसभेत माझी नीड किती असतं? मार्जिन 50-60 हजाराची 50-60 मेरेन.